फातोर्डा भितर दिंडी महोत्सव किंवा दिंडी प्रकार मोठ्या प्रमाणात केन्ना जाल्लो नासलो. सारथी मल्टी एक्टिविटी असोसिएशन आमी सुरू केले उपरांत आमकां दिसलें की फातोर्डा भितर ह्या दिसांनी इस्कॉलाच्या भुरग्यांक हॉलिडे आसात आनी गोंयच्या बऱ्याचशा इस्कॉलां भितर दिंडीची प्रॅक्टीस चलता. भुरगीं दिंडी घालपाक भुरग्यांक खबर आसा. ह्या भुरग्यांक वाव मेळचो, आमची संस्कृती ह्या भुरग्यां कडल्यान फुडें वाडची ह्या हेतून फातोर्डा भितर बाल दिंडी महोत्सव करपाचो आमी थारायलो. त्या प्रमाणे 24 तारखेक सांजचे येता त्या मंगळाराक सांजचे 5 वरांचेर दामबाबाच्या लिंगा कडल्यान रवींद्र भवन मेरेन बाल दिंडी महोत्सव जातलो. ह्या बाल दिंडीक मेळ दिंडी हो एक शब्द घातला. मेळ दिंडी शब्द घातला कारण दिंडी रस्त्यार घालत येवप आनी नंतर जे रिंगण आसा ते आमच्या रवींद्र भवना भितर प्रेजेंट करप. सादरीकरण जे जातले रिंगणाचे, त्या रिंगणाच्या बेस्ट सादरीकरणाक 10,000 मेळटले. ताचे नंतरचे जे सादरीकरण आसा ताका 8,000 बक्षीस मेळटले आनी तिसरे सादरीकरण जे आसा ताका 6,000 बक्षीस मेळटले आनी 2,000 हे उत्तेजनार्थ म्हणजे कॉन्सोलेशन्स ही 3 प्रायजां बक्षिसां आमी ह्या बऱ्या सादरीकरणाक दितले. साखळीचे म्हणजे 70च्या एंडाचे एक इश्कॉल हेडगेवार सुद्धा ह्या हायस्कुला ह्या दिंडे भितर सहभागी जाता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की जे आमचे पारंपारीक गोंयचे पारंपारीक जे एक दिंडी म्हणात, बाकीच्यो धालो म्हणात, फुगड्यो म्हणात, हातूंत ह्यो डायींग स्टेजीर पावल्ले आसात. पूण तांकां खंय तरी एक हात दिवन वयर काडप, तांकां प्रोत्साहन दिवप हो एक उद्देश दवरून रवींद्र भवनान ह्या सारथी मल्टी एक्टिविटी असोसिएशनाक आमी तांकां सहकार्य केल्लें आसा. तर सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या मडगांवकारांक आनी लागींचे जे कोण साश्टीचे लोक आसात तांकां उलो मारता की ही जी नाविन्य प्रकार जो घेवन ते सारथी मल्टी एक्टिविटी असोसिएशन आयिल्ले आसा ताका भरघोस प्रतिसाद दिवचो आनी लोकांनी ही ह्या मेळ दिंडीचो आस्वाद लुटचो अशें तुमकां सगळ्यां कडेन मागता. मेळ दिंडीक 10वे मेरेन भुरगे अप टू 10th मेरेन पार्टिसिपेट जावपाक अलाउड आसा. ही मेळ दिंडी फक्त हायस्कुलाच्या भुरग्यां खातीर लिमिटेड आसा. आमकां ह्या तुमच्या माध्यमाच्यान मुद्दाम नमूद करपाचें आसा आनी खूब आभार मानपाचे आसा ते आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हाणें आमकां भरपूर मदत केली ह्या मोमेंटा भितर. आमचे स्थानीक लिडरान भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक हाणेंय भरपूर मदत केली. त्या दिसा उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक 5 वरांचेर बाब रमेश तवडकर आसतले आनी PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत आसतले. ताजे बरोबर दामबाबाच्या देवळाचे अध्यक्ष अमरीश नायक आनी रवींद्र भवनचे आमचे मनोहर बाब बोरकर आसतले. आनी एक्चुअल टायमार आमी दिंडी सुरू करतले. दिंडी सुरू करतले 5:00 आनी बाय 8:30 8:30 मेरेन ही दिंडी सोंपपाक जाय हें आमचें सामकें ठरयिल्लें आसा आनी ही एक सिस्टम उरची म्हणून आमी प्रयत्न करतले. एंट्रीज कितक्यो आसतल्यो टोटल? टोटल 12 इस्कॉलाच्यो एंट्री आसतल्यो आनीक 2 आमच्यो स्थानीक महिला पथकां आसात जी आमी फातोर्डा भितर तयार केल्यात. ती 2 पथकां आसतलीं, ती डेमॉन्स्ट्रेशन आसतलीं, ती प्रेजेंटेशनाक म्हणजे भुरग्यां बरोबर कॉम्पिटिशनाक हाडची ना. आनी एक पथक जे बाळ्ळी काणकोणच्यान पंढरपूर मेरेन चलत वयतात वारकरी, ते एक आकर्शण आसतलें. ते एक पथक त्या दिसा हांगा प्रेजेंटेशन सादर करपाक येतले. आपली सादरीकरण ते पयलीं मेळ दिंडीक सहभागी जातले आनी शेवटी ते हांगा सादरीकरण करतले. देव बरें करूं. सध्या एकाडेमीक इयर कंप्लीट चेंजीस जाल्ले आसा. हय म्हणजे जवळ अजून पर्यंत भुरग्यांची एक्झामी अजून चालू आसा. हय आणि तुमची आतां रोखडीच हें आसा भुरग्यांची प्रॅक्टीस आनी तयारी. अरविंदाचो कित्याक विचारता 1 एप्रिलच्यान परत शाळा स्टार्ट जाता. सामकें एकाडेमीक इयर 1 एप्रिलाच्यान सुरू जाता आनी 10वीच्यो एक्झामी सध्या ऑन गोईंग आसा. ह्या जे ग्रूप सहभागी जातले तातूंत भितर 10वीचे कोण भुरगीं येवपाची ना. 10वीचे सकयले जे भुरगे आसात म्हणजे 14 वर्सांचे बी अशे सकयल भुरगे येतले. त्या भुरग्यांक ह्या दिसांनी हॉलिडे आसा आनी आमी अशेच इस्कॉलाक निमंत्रण दिलां आनी अप्रोच केल्लो ज्या इस्कॉलांनी ऑलरेडी दिंडीची पथकां आसात म्हणजे तेणी ह्या काही दिसां भितर प्रॅक्टीस करून सेट केला आपलो आनी ते सहभागी जातले.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.